वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आणि आयचो हो व्लॉग खूप स्पेशल असा कित्याक आयज गणेश चतुर्थी। तुमकां हांवें फाटले व्हिडिओन साडी प्री ड्रेप कशी करून दवरता ती दाखयल्ली आणि तेन्ना सांगलेले हांवें की तीच साडी हांव चवथी दिसा न्हेसतले। सो हांव आतां रेडी असा, बारीकसो हांवें मेकअप केला, तो तुमकां फुडें दिसतलो की कसो केला। प्लस ब्लाउज बी घालून न्हावन केस हांवें ड्राय केल्ले आसा कित्याक ऑलरेडी टायम जाल्लो आसा। सकाळ फुडें हांवें स्टार्ट केल्ले पण म्हाका लेट जालो आणि थंय आमचे देव पुजता थंय ऑलरेडी काम स्टार्ट जाल्लें आसा। कित्याक आयज हांव म्हाज्या फॅमिलीचे थोडे थोडे ग्लिम्पसेस फॅमिली मेंबर्स दाखयतले, प्लस आमचो गणपती दाखयतले, आमी कशें कितें करता हे बारीक बारीक दाखयतले। एक्चुअली म्हाजो मेकअप रिलेटेड, ब्युटी रिलेटेड, पण आयज दाखयतले हांव। म्हाजो मेकअपूय तितून येतलो। साडी पयर प्री ड्रेप केल्ली ती आतां हांव कशी चडोवपाची 5 मिनटां भितर ते दाखयता। चलात तर। सो फ्रेंड्स, असो केलो हांवें म्हाजो सिंपल मेकअप। सगळ्यान पयलीं हांवें निवियाचो मॉइश्चरायझर लायलो, तो बरो ब्लेंड केलो। उपरांत मातसो फावंडेशन लायलो। फावंडेशन शेड हांवें घेतलो PACचो 4.9, म्हणजे म्हाज्या स्किन टोनार वयता। सो असो मातसो लायलो डॉट डॉट आनी ब्युटी ब्लेंडर घेवन हांवें तो बरो ब्लेंड केलो। व्हडलोसो मेकअप म्हाका नाका आसलो कित्याक हो जस्ट घरान मातशें एक फेस बरो दिसपा खातीर। तो क्विक मेकअप म्हणटा पळय, सामको नो मेकअप लूक कसो, तसो हांवें केला। सो असो बरो ब्लेंड केलो। नेक्स्ट हांवें यूज केला PACचो ट्रान्सलुसंट पावडर, सेटिंग पावडर। तो हांवें लावन फावंडेशनाक लॉक केलो। मागीर हांवें लायलो लिप बाम। बेश्टो लिप बाम लायलो, वॉटर मातशें ड्राय जाल्ले। तेजे उपरांत हांवें मातसो लायलो ब्लशर। जस्ट एकच आय शेडोची शेड घेतली आनी हांवें मातसो लायलो ब्रशान। असो फुल लिडाक हांवें लायलो। लायट मरून पिंक अशी शेड आसा ताजी। सो जस्ट इल्लोसो घेतलो आनी लायलो आनी मागीर हांवें तेजे वयल्यान बोटान मातसो शिमर लायलो, मातशी शायन येवपाक। चड न्ही, खूब कमी, मिनिमम सामको प्रोडक्ट यूज केला। तेज्या भायर हांवें मेबलिनाचे काजल लायले दोळ्यान, कमी क्वॉन्टिटीन सामके। ते मागीर हांवें ब्लेंड बी कांय करूना, तशेंच सोडले। सो हांवें सिंपल मेकअप केल्लो आसा कित्याक घरानूच आसतलें, खंय काय वचपाचें ना। सो हांवें जस्ट लिप बाम लायिल्लो, तेजेर हांव मातसो लिप कलर घेता आनी बेश्टो बोटान असो लायता। तें म्हाका नाका अशी लिपस्टीक व्हडली हें लावपाक, आनी ब्रशान लायल्यार ती चड लागतली। सो मातसो स्प्रे करता मेकअप फिक्सर आनी तुमकां साडी प्री प्लेटेड आसा ती ड्रेप केल्ली आहा पळय ती कशी न्हेसपाची दाखयता। पळय ही अशी हो पदर मिरयो सारक्यो करता मातशें। ह्यो पिनी मागीर काडपाच्यो। हेका आयन करून आसले हांवें, तुमी आयनय केल्यार जाता अशें हांवें सांगलेलें कित्याक म्हाजी ती सादी साडी दिसतली। सो जालें रेडी, म्हाका रेडी जावपाक हे साडी घालपाक फक्त 5 मिनटां लागली। हो व्हिडिओ सगळ्यांक यूज जातलो जेंकां साडी न्हेसपाक खूब डिफिकल्ट आसा आनी प्री ड्रेप करून टायम सेव कसो जाता। जेंकां कळटा तेंकां 2 मिनटां पुरो। ओके, सो चलात तर फुडले ग्लिम्पसेस तुमकां दाखयता। वयता आतां हांव म्हाज्या फुडल्या घरांत।
सगळ्यांक चवथीची हुनहुनीत परबी. वेलकम टू नाईक फॅमिली. सो अशी आम्ही फॅमिली सगळी मिळून चवथ मनयता. आता जस्ट गणपती पुजेक लायला, तयारी चालू आसा. आणि आमच्या फॅमिलीन म्हजो माव धरून 6 भाव, तांच्यो बायलो, सो म्हजे चुलत माव माय आणि तांची भुरगीं, असो सगळो कुटुंब आसा आमचे. इच वनाक तर अशें इंट्रोड्यूस करूंक शकना, बट सांगता तुमकां. सो ही आसा आमची आजी, म्हळ्यार म्हाजी मावाची आवय, आमची आजी माय. ती आता पिठाच्यो गुळयो करता पुरयो करून. ही आमची भुरगीं आनी पुजा अशी चालू आसा. म्हजो घोव आनी ताचे सगळे चुलत भाव मिळून ते 7 जाण. आनी व्हडल्या भावाचे लग्न जाल्ले आसा. सो म्हाजी एक जाव आनी भुरगीं म्हणटा ती म्हाजो चलो चली आनी म्हाजी देराची चली. सो 3 भुरगीं ह्या फॅमिलीन. हो म्हाज्या देरान पळय बरो हरयाळेचो हार केला. हो म्हजो व्हडलो देर, ताणें तो गणपतीकय घातलो. जेवणाचें काम चालू जाल्लें आसा. सगळें जेवण ऑलरेडी हाफ जाल्लें आसा. हे 5 खाजे करता आमी चुन्न घालून, तरेतरेची शेप्स दिता. पयलीं 21 मोदक केले, मागीर आनीकय एक्स्ट्रा मोदक केले, मागीर नेवऱ्यो, अश्यो चॉकलेटीची शेप, उशी, चक्रां, अशें केळी, अशी खूब तरेची शेप दिवन ती 5 खाजी म्हणून करतात. खबर आसतली सगळ्यांक, सगळीं जाणां करता अशी. ही म्हाजी सेकंड लास्ट माय जी पुरयो लाट्टा. ही म्हाजी थर्ड माय, हिका आमी चाची म्हणटा. ती सेकंड लास्ट माय आसली तिका माई म्हणटा. तो देर म्हजो चुलत देर विशाल. ही व्हडली माय, तिका आमी मम्मी म्हणटा. ती सायडीक आसा, काराती बसता ती. ती चवथी नंबर माय, तिका आमी ताती म्हणटा. हो म्हाजो 3rd नंबर देर साईराज, ताका आमी अण्णा म्हणटा. हो म्हाजो घोव आनी चलो. हो म्हाजो व्हडलो माव आनी 3rd नंबर माव. हो अण्णा आनी विशाल धाकट्या काकालो. कितें तरी ते डिसायड करता मोबायलार पळोवन. हो म्हाजो व्हडलो देर, हाका आमी भाई म्हणटा. सो अशे खूब उमेदीचे दीस हे. 1.5 दीस जावं 5 दीस. हो म्हाजो माव आतां जप करपाक बसला. तेज्या वांगडा आमची आजी माय ती बसल्या, ती जप करता. मागीर सांजची भजनूय करता आमी, स्वता करता. ती सगळीं जाणां प्रार्थना घेतात. सो आतां हे सकाळचो टायम चालू आसा. हे आतां पुरयो करपाक पीठ मळटा. ही म्हाजी माय, खास माय. आनी हे आमचे चालू आसा ती चक्रां बीन जावना अजून कंप्लीट. ही म्हाजी नण्णेची चली. हे फर्स्ट ताते, हे देराली चली. ती नण्णेली चली, तेंचो 5 दीस गणपती. सो 1.5 दीस ती आमगेर येयल्या. हे आमचे डोरा आरवी. आनी हे लास्ट आहा ते नण्णेले धाकटे चली. हो म्हाजो 4था नंबर देर, म्हणल्यार चवथ्या काकालो चलो योगेश. पांय पडटालो तो, थंयच ताका कॅच केलो. ही म्हाजी धाकटी माय. पुरयो करपाचो प्रोसेस चालू आसा. तो ते गुळयांचेर तेल घातले, कित्याक न्हू हे पुरयो करपाचे गॅजेट आसा, तितून घालून डायरेक्ट प्रेस केली की पुरी फास्ट जाता. सो लाटपाची बीन कटकट ना. सो म्हणजे 2 मायो मेळून ते गुळयो करून दिता आनी ते गुळयांचेर हांव तेल घालता आनी मागीर अशें तितून प्रेस करता पळय. फास्ट जाता सारक्यो. सो हे तांदळाचे पीठ घालिला. हेचे आतां धाकटो गुळा तेजो हुनीर करपाचो आनी एक हेजो माजर करपाचे. हे कितें करता जाणा तूं, ते हुनीरांनी माजर करून एक भशेन खोलो दवरून तेजेर दवरून आरत्यो जावच्या पयलीं गणपतीच्या फुड्यान आमी ते दवरता. आनी मागीर ते फूल डे जालो की फांतोडेर, म्हळ्यार चवथीच्या दिसा फांतोडेर 4 बीन दिसता ते चेडे भुरगे सगळे ते हुनीरान माजर पावपाक वयतात. आनी गाय ते सगळे ते पावोवन येता. अशें करता. तुमच्या थंय खंय करता जाल्यार म्हाका कमेंट करा, कित्याक मडगांव एरियेन बी हांवें पळोवंक नासलें केन्ना. सो अशें हांवें केलां. तांकां पळय ते दोळे लायल्या न्हू, ते हांवें सासवा यूज केल्या. मातशें मोठे आहा ते माजराक लायल्या आनी मातशे बारीक आहा ते अशें पळय तो हुनीर केला पळय ताका लायल्या. सो ती दोनी सासवां आनी तांदळाच्या पिठाचे केला हे. सो मातशें ते इजी जाता करपाक. अशें कावींग करपाक बरें जाता ते पीठ. ते कित्याक ते पीठ चिकट आसना न्ही, तांदळाचें पीठ म्हणटा ते सळसळीत आसता. सो अशें हांवें तें केलां. ही म्हाजी व्हडली जाव, तो भाईया न्हू म्हजो व्हडलो देर, ताची बायल. सो ती शेवयो काडटा. म्हाका दिसता तिणें ते तांदळाचें पीठ बीन उकडून कितें केलां.
म्हाका हितून कमी हा नॉलेज. ती करता बरे कितें कितें लाडू आनी जावं शेव कितें कितें करता ती चकरी बीन तिका खूब ते कळटा. ती आनी म्हाजी व्हडली माय बीन बाकीच्यो मायो करता एक एक तरेचे नग तांकां बरें बरें कळटा. म्हाका तितलें ना. सो तिणें आतां ते एक शेवग्या ते हें आसा पळय न्हू फॉर्म तितून घालता आनी ती शेवयो काडटा आनी मागीर ती स्टीम दिवन ती उकडटा. सो एकदां एक लॉट काडला दिसता तिणें हो दुसरो. आनी मागीर ताका कितें करता जाणा सोय घालता तेजेर गोड घालता आनी त्यो बऱ्यो कालयता आनी त्यो वाडटा पानाचेर बऱ्यो लागता त्यो. सो अशें करता. सो आमचे जेवणाची सगळी तयारी चालू आसा. हो एक म्हजो सेकंड लास्ट देर सागर. मदीं बसला तो विशाल आनी हो धाकटो सगळ्यान गौरांग. ते हुंदीरांनी माजर केल्ले पळय न्हू ते अशें आतां एक प्लेटीन घालून ते आतां देवाच्या फुड्यान दवरतली. आतां भाई व्हरून देवा फुड्यान दवरतलो. हे आरत्यो जावच्या पयलीं दवरचें पडटा अशा एक सायडीक. हे ते स्टेप्सां दिसता पळय न्हू तुमकां ताका सगळ्यो पिसोंदऱ्यो लायल्या म्हणजे एज अ पार्ट ऑफ डेकोरेशन. आनी ह्यो वाली आहा पळय न्हू त्यो सगळ्यो दोंगरार वचोन हाडून एक एक सिंगल वाली तेंच्यांनी बांदल्या. म्हणजे हे मेन करता विशाल जो म्हाजो देर आनी ताका हेल्प करता बाकीचे सगळे देर. आयडिया तो करता एवरी इयर. सो अशें करून हे डेकोरेशन तेंच्यांनी केला. सो फ्रेंड्स आमगेर न्हू आतां ट्रेनिंग चल्ल्या. म्हाजी धाकटी माय आहा न्हू ती आतां भुरग्यांक तो फुगडेचो एक मदलो प्रकार शिकयताली कित्याक ती बी एक फुगड्याच्या ग्रुपान बी आशिल्ली परफॉर्म करताली पयलीं आतांय केन्नाय करता. सो अशी ट्रेनिंग सेशन चल्ला. असो हो फन टायम आसता आमच्या फॅमिलीन. चवथीच्या निमतान सगळीं एकठांय येवन अशी मज्जा करता. सो फ्रेंड्स सगळे आरतीकार आतां आमगेर पावल्ले आसा. आरत्यो स्टार्टूय जाल्यो. तुमकां मातशे ग्लिम्सीस दाखयता. चलात तर.